पुनर्जिवंत क्रिस्ततई म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, 2 दिसां आदीं जेजूच्या जिवंतपणाचें फेस्त, पास्कांचें फेस्त आमी आचरण केलें आनी आज परत आमी सांगाता मेळ्ळ्या जिवन जेजूक आमचे मदें भोवलक्षिल्यान अनुभव करच्याक ह्या भोवपवी सक्रामेंताच्या आराधनाक. जिवन जेजू आपल्या शिसांक भेटिल्ल्या वेळार तोमासान ताका उलो मारलो, म्हज्या सोम्या, म्हज्या देवा म्हणून. तेच आमच्या सोम्या जेजूक, जिवन जेजूक आमचे मदें आमी स्वागत करया. सांत तोमासा बरी, तुजो मोग करता हांव सोम्या, तुका अर्गां दिता हांव दोनिया, म्हजो सोमी म्हणून तुका मानून घेता म्हूण सोम्याक आमी सांगया. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको L15 पान संको 163 पेज 163 L15. तुझो मोग करता सोमिया, तुका अर्गा दिता धनिया. तुझो मोग करता सोमिया, तुका अर्गा दिता धनिया. तुझो मोग करता, तुका अर्गा दिता, म्हजो सोमी म्हूण मानून घेता. तुझो मोग करता, तुका अर्गां दिता, म्हजो सोमी म्हूण मानून घेता. म्हज्या सोम्या, म्हज्या देवा, म्हज्या सोम्या, म्हज्या देवा, म्हज्या सोम्या, म्हज्या देवा, म्हज्या सोम्या, म्हज्या देवा. Alleluia, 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 Alleluia. आराधन हांव करता सोमिया, सरपोडून वंदिता धनिया. आराधन हांव करता सोम्या, आराधन हांव करता सोमिया, सरपोडून वंदिता धनिया. आराधन हांव करता, सरपोडून वंदिता, म्हजो सोमी म्हूण मानून घेता. आराधन हांव करता, सरपोडून वंदिता, म्हजो सोमी म्हूण मानून घेता. म्हज्या सोम्या, म्हज्या देवा, म्हज्या सोम्या, म्हज्या देवा, म्हज्या सोम्या, म्हज्या देवा, म्हज्या सोम्या, म्हज्या देवा, म्हज्या सोम्या, म्हज्या देवा. Alleluia, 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 Alleluia,
Hallelujah. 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 Glória tuka Jesus, stuti tuka Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. कीर्तन 16-8 ओळीतावन देवाचें उतर आमकां अशें सांगता. सर्वेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां. म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदींच हालसो ना. म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदींच हालसो ना. पुनर्जीवन जेजू आमचे सवे आसा. ह्या बोपोई सक्रामेंतांत आमचे पासत तो हजर जाला. कीर्तनकार सांगता, सोमी म्हज्या संगत आसा देखून म्हजें काळीज उल्हासता. म्हजो आत्मो संतोसता. म्हजी कूड लेगून सुरक्षीत विशेव घेता. सोम्या जेजूच्या हजारपणांत आमी रावता आसतना ताच्या त्या पुनर्जिवंतपणाचो अनुभव आमी जोडटा आसतना आमचें काळीज उल्हासता. आमचो आत्मो संतोसता. आनी आमच्या कुडींत आमी खरो विशेव, खरें संरक्षण, खरी दादोसकाय अनुभव करता सोम्या समोर. हेंच दायज जावन जीवन जेजू आमकां हर एकल्यांक दिवच्याक ह्या बोपोई सक्रामेंतांत ह्या वेळी हजर जाला. कीर्तनकार सांगता, मुगदर सुनू, तूं म्हजो आत्मो पाताळांत सोडचो नाय. तुज्या भक्ताक फोंड पळोवंक दिवचो नाय. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय. तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती आनी तुज्या उजव्याक ससनाचें सुख. वय सोम्या, मरण तुजेर जैत व्हरूंक सकूंक ना. पाताळ तुजेर जैत व्हरूंक सकूंक ना. फोंड तुजेर जैत व्हरूंक सकूंक ना. पाताळाचेर, मरणाचेर, फोंडाचेर जैत व्हरून पुनर्जीवन जावन आमकां हर एकल्यांक तुवें एक नवो भरवोसो दिलाय. कसली आमच्या जिविताची परिस्थिती जावं, फोंडांत तूं आमकां केदींच पडोवंक दिवचो नाय. पाताळांत तूं आमकां केदींच सांडचो नाय. म्हाका तुज्या जैते वो तुज्या हातांत आमकां उखोवन धरताय. हे तुजे वरती बसोवनी ह्या वेळार सोम्या आमी स्विकार करता. आनी तुजो वरतो मोग आमी नियाळता. तुज्या वरत्या मोगांत आमच्या जिविताची हर एक मेठां काडूंक आमी आशेता. सोम्या जेजू, तोच तुजो वरतो मोग आमच्या काळजांत वत. तुज्या मोगांत आमची काळजां निरंतर पेटाशी कर. आनी तुजे थंय आमचो भरवोसो थीर करून आमी सदांच जियोवच्याक सोम्या आमकां तुजो आधार लाभय.
तुजो मोग व्हरतो सोम्या, तुजो मोग व्हरतो. सर्गीचो दळबार सणून संवसारीत वायलोय, कशे हांव तुजे उपकार आठव. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको आई 30 आणि 4, पान संको 120 आणि 7, पेज 127, आई 34, आई 34. तुजो मोग व्हरतो सोम्या, तुजो मोग व्हरतो सोम्या, तुजो मोग व्हरतो सोम्या, तुजो मोग व्हरतो धनिया. सर्गीचो दळबार सांडून संवसारी आयलोय, कशे उपकाराचो हांव तुजो. सर्गीचो दळबार सांडून संवसारी आयलोय, कशे उपकाराचो हांव तुजो. तुजो मोग व्हरतो सोम्या, तुजो मोग व्हरतो धनिया, तुजो मोग व्हरतो सोम्या, तुजो मोग व्हरतो धनिया. ओय सोम्या, पिढे शिडे दासच्या लोकांक तुवें तुजे वर्ती दया दाखयली. हर एकल्यांक तुवें बरें केलें सोम्या, तांची दुखां तुवें पुसून काडली सोम्या. ह्याच पवित्र जाग्यार सोम्या कितलेशे जाणां खातीर आमी उलो मारलेलो आसा. विविध तराच्या पिढे शिरेन कस्तून आसल्या भाव भयणी खातीर सोम्या आमी उलो मारता आसतना तुवें आमचे मागणी आयकला. आमी तुजे लागीं मागल्याचे गे कितल्या वर्त्या मापान तुजी देणी तुवें आमकां फोव केल्या, तुजी बेसांवां तुवें आमकां दिलाय, तुज्या आशिर्वादांनी सोम्या आमकां तुवें धराळ मापान भरलाय. आमची दुखां तुवें पुसून काडल्याय आनी ह्या खातीर तुका आमी अर्गां दिता, तुका आमी अर्गां दिता. तुका अर्गां दिता सोम्या, तुजी वडवी गाथा धनिया. तुका अर्गां दिता सोम्या, तुजी वडवी गाथा धनिया. पिढे शिरेन वळवळच्या लोकांचे दयाळ जालोय, तांची दुखां तुवें पुसून काडली. पिढे शिरेन वळवळच्या लोकांचे दयाळ जालोय, तांची दुखां तुवें पुसून काडली. तुका अर्गां दिता सोम्या, तुजी वडवी गाथा धनिया. तुका अर्गां दिता सोम्या, तुजी वडवी गाथा धनिया. देवाचो तूं देव, तूं रायांचो राय तूं सोम्या. तुमचो म्हजो आसरो, तुमचो म्हजो आधार, तुमचो म्हजो उजवाड, तुमचो म्हजो थारक, तुमचो म्हजो गवळी, तुमचो म्हजो रक्षक. सोम्या तुजे विने म्हाका जीव ना, तुजे विने म्हाका जिवीत ना. तुमचो वाट सत आनी जिवीत. तुका हांव आराधन करता सोम्या, सरपडोन तुका वंदिता धनिया, सरपडोन तुका वंदिता धनिया.
तुझे मुखार सर पडून सोमिया तुझे आराधन करता धनिया तुझे मुखार सर पडून सोमिया तुझे आराधन करता धनिया देवा देवा सो तू देव राई राया सो तू राय मोजा जिनिये सोम्या तू माका जाय देवा देवा सो तू देव राया राया सो तू राय मोजा जिनिये सोम्या तू माका जाय तुझे मुखासर पडून सोमिया तुझे आराधन करता धनिया तुझे मुखासर पडून सोमिया तुझे आराधन करता धनिया तुझे मोग करता सोमिया तुझो मोग बोरतो धनिया तुझो मोग बोरतो सोमिया तुझो मोग बोरतो धनिया तुका अर्घां दिता सोमिया तुझी वडवी खाता धनिया तुका अर्घां दिता सोमिया तुझी स्तुती गाता सनिया तुझे मुखासर पडून सोमिया तुझे आराधन करता धनिया तुझे मुखासर पडून सोमिया तुझे आराधन करता धनिया पोपोवी सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आमचे जिवीत आमी पेटोवन ह्या वेळेर दिता आसतना आज आमी दैवीक आकुलतेच्या नोवेनाचो 500वो दीस नियाळ करता हो 500वो दिसाचो नियाळ विशेष रितीन आमी आज करचो जावन आसा सोमी आमकां आपोवणी दिता विंगड जाल्ल्या आमच्या भावा भयणींचे आत्मे ताचे सरशी हाडूंक पवित्र सभेत हांव विंगड जावन सबार वांटे फांटे जावंक कारण जाल्ल्या आमच्या भावा भयणी पासत आज आमी प्रत्येक तरान मागता हांव सांजो सवांजेल अवस्वर 17 John chapter 17 verse 20 and the following थंयसर जेजूसू मागता विशेष रितीन सगळ्यांनी एक जावच्या पासत पयलें ताणें आपल्या शिसां पासत आपोस्तलां पासत मागलें ताचे उपरांत ताणें मागलें सगळ्या ताच्या पाटलावदारा पासत जेजू म्हणटा हांचे पासत मात्र हांव मागिना बगार हांचे उतर आयकून म्हाका सतमंतल्या पासत हांव मागता बापा ते समेस्त एक जावं तूं म्हजे थंय हांव तुजे थंय एक जावन आसचें बरी तेय आमचे थंय एक जावन आसो अशें तुवें म्हाका धाडलेलो म्हूण संवसारान सतमंतचे पासत ते समेस्त एक जावन आसो जेजू आमकां उलो दिता प्रत्येक जावन ताचे थंय आमी एक जावन आसच्याक सोमी खरोच आमचे मदें जिवंत आसा तोच आमची वाट सत आनी जिवी जावन आसा हें सत ह्या संवसाराक पासारूंक
आमचो एक खोट भोव गरजेचो जावन आसा. सांगपूर आमच्याच कुटुंबांनी आसात सांदे कातोलीक पवित्र सभेत हावन पयस गेलेली. तांकां सोमेस्तांक ह्या वेळी आमी सोम्या जेजूक समर्पण दिवया. पवित्र सभेन आमकां दिल्ली ती शिकोवन आयकूंक समजून घेवंक स्विकार करूंक तयार नासलेली सबार जण आसात. तांकां हर एकल्यांक सोम्याक आमी ह्या वेळी भेटया. सोम्या ती आमी सदांच एकवटी रावच्याक ताची कृपा मागया. आमी सगळीं देवाची भुरगीं जावन आसा. देवाक आमी बाप म्हणटा, बाबा डॅडी पापा म्हणटा. सोम्यान आमकां उलोवंक मारूंक शिकयल्लें तें. आनी देवाक आमी बाबा म्हणटा आसतना, बापा म्हणटा आसतना आमी एकामेका भाव भयणी म्हूण आमी वळखून घेता. आमच्या पापा फ्रांसिसान आयले वर दिलेलें पत्र फ्रातेल्ली तुत्ती म्हणून आमी सगळीं भाव भयणी त्या पत्रांत विशेश रितीन पापा फ्रांसीस आमकां उलो दिता. हर एकल्यांक आमी भाव भयणी जावन स्विकार करूंक, हर एकल्यांच्या गरजांत पावोंक आनी ह्या मुखांतर देव आमचो खरोच बाप म्हूण ह्या संवसारा पसारूंक. ह्या खातीर ह्या वेळी आमी सोम्या लागीं मागया. विविध तराच्या कश्टा दुखांत पिडे शिडेंत आशिल्ल्या आमच्या भाव भयणी पासत, जिणेन कंगाल जाल्या आमच्या भाव भयणी पासत, काळोखाच्या सक्तेक बली जाल्ल्या वायटाक वळोवंक जाल्या आमच्या भाव भयणी पासत, कश्टा दुखांत आसलेल्या गरजांत पावोंक आमी उदार जावचे पासत, आमचे ते आशिल्लो राग द्वेश हगे जिद्द ह्या सक्ताचे जैत व्हरून मोगान मैपासान शांती समाधानेन एकामेका ते आमी वेवहार करून देवाची भुरगीं आमी खरी जावन आसा, उजवाडाची भुरगीं आमी जावन आसा म्हूण ह्या संवसाराक आमी दाखोवचे पासत, सोम्याक आमी साक जावचे पासत. ह्या वेळी आमी सोम्या लागीं मागया ताचो आदार. तुजें बाळ हांव तुजें बाळ सोम्या. हर एक दीस हर एक घडी तुजी सकत हांव म्हजें तें भोगता. तुज्या सक्तेन हांव रावोंक आशेता, तुज्या कृपेन हांव जिवोंक आशेता सोम्या. आमच्या दैवीक गायना बुकांत गीत संको L13 पान संको 162 पेज 162 L13. तुझे बाळ हांव तुझें बाळ सोम्या. तुझें बाळ हांव तुझें बाळ सोम्या. हर एक दीस हर एक घडी गुणकाची सकत भोगता. तुझें बाळ हांव तुझें बाळ सोम्या. परत सांगया सोम्या तुजें बाळ. तुझें बाळ हांव तुजें बाळ सोम्या. तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सोम्या.
हर एक दीस हर एक घडी गुण कशी सकत बघता तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सोम्या. सोमीस आमची वाट जावन आसा. जिविताची वाट तूं आमकां निरंतर दाखयता. आमच्या जिणेंत घुसपोट गोंदळ आसल्या वेळार, वांटे फांटे जाल्ले वेळार, मनभेद मनस्ताप उत्पन्न जाल्ल्या वेळार सोमीस आमकां समाधानाची, शांतीची, मोगाची, मैपासाची, बोगसण्याची, एकवटाची वाट दाखयता. त्याच वाटेन आमकां सोलोन व्हर म्हणून सोम्या लागीं आमी मागया. वाट दाखय, तूं वाट दाखय सोम्या. वाट दाखय, तूं वाट दाखय सोम्या. वाट दाखय, तूं वाट दाखय सोम्या. हर एक दीस हर एक घडी तू मुझे संगी रावून वाट दाखय, तू वाट दाखय सोम्या. परत सांगया सोम्या, वाट दाखय. वाट दाखय, तू वाट दाखय सोम्या. वाट दाखय, तू वाट दाखय सोम्या. हर एक दीस हर एक घडी तू मुझे संगी रावून वाट दाखय, तू वाट दाखय सोम्या. सोम्या तूं समसो राखून दार. जो कोण परमोन्न देवाच्या आश्रयाखाल रावतात, ताच्या आदाराखाल रावता, तो म्हणटा सर्वस्पर म्हजो आसरो म्हजे खोटे, हांव खंयच्याकच भियेवचो ना. पळय सोम्या, जेजू सगळो संवसार भियान खांगा जाल्लो आसा. ह्या दिसांनी कोरोना व्हायरस सगळ्यांतल्यान वाडून आसा म्हणून आनीक चड भे खावजीने लोकांक देव दिला. सोम्या ह्या सर खावजीनेतावन, आखांतावन, भियेतावन, अंतकाराच्या सक्तेतावन सोम्या तूं आमकां राख. आमचे संगी रावून सोम्या आमकां चलोवन व्हर. राख म्हाका, तूं राख म्हाका सोम्या. राख म्हाका, तू राख म्हाका सोम्या. राख आमकां, तू राख आमकां सोम्या. हर एक दीस हर एक घडी तू आमचे संगी रावून राख आमकां, तू राख आमकां सोम्या. राख आमकां सोम्या. राख आमकां, तू राख आमकां सोम्या. राख आमकां, तू राख आमकां सोम्या. हर एक दीस हर एक घडी तू आमचे संगी रावून राख आमकां, तू राख आमकां सोम्या. सोम्याक आमचे जिवीत संपूर्ण तरेन आमी समर्पण दिवया. तोच आमकां सदांच राखून व्हरतलो, सांबाळून व्हरतलो, वाट दाखयतलो. जिविताच्या वाटेन तोच आमकां चलोवन व्हरतलो. त्याच भरवशान हर एक आमच्या जिविताची मेठा काडूंक ताचो आदार आमी मागून ताचे आशिर्वाद आमी स्वीकार करया. क्रिस्तते म्हज्या मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, तुमकां सर्वांक एक बरो दीस मागता. आयच्या मिसाचेर देश जावन आसात. जल्मा दिसाक
अर्गा जावन मीस बेडयता अरेबेला कार्डोजा लंडन तावन अर्गा मिसां बेडयतात विन्सेंट रोड्रिगस पनीर तावन सांतोनी मनाक शांती अरुण फर्नांडीस बैरिन तावन राफेल डिसोजा मडंत्यार तावन शांती नोरोन्ना कुवेट तावन जेरोम सांतीस आनी फॅमिली किरेम तावन तशेंच बऱ्या भलायके खातीर मार्टीन पिंटो बेळगांव तावन आनी सरल आत्म्या बसोतू आमी विशेष रितीन मागीर पुलगोद्रेंतल्या आत्म्या बसोतू मिस बेडयता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट तावन देवादीन मार्सेलिन आनी क्रिस्टोफर डिक्रूज मुल्की तावन पुलगोद्रेंतल्या आत्म्या बसोतू मारिया मोरस विरार तावन देवादीन आलिसा आनी पास्कल मोंतेरो आनी कुटुंबां नंतरलेल्या बसोतू मिस बेडयतात कुटुंबादारां आनी देवादीन आल्फ्रेड आल्फोन्सो बरेटो आनी देवादीन एग्नेल बरेटो देवादीन एल्विस मोंतेरो देवादीन आंतोनी लुईस अंधेरी ईस्ट देवादीन वालेरियन मस्करिनस मिरा रोड देवादीन एलिजा मोंतेरो उद्यावर देवादीन विक्टर ब्रॅगॅन्झा आनी रोमियो ब्रॅगॅन्झा तोट्टाम देवादीन एनी जोस जर्मनी देवादीन विनोद सिक्वेरा अग्रार तावन देवादीन विन्सेंट आनी एलिजा कार्डोजा केमतूर तावन देवादीन पेट्रोनिला क्रास्ता केम्मण उडपी तावन देवादीन मॅक्सिम साल्डाना पुलगोद्रेंतल्या आत्म्या बसोतू सी फर्नांडीस गोवा तावन कुटुंबां नंतरलेल्या बसोतू मिस बेडयता एमिलिया देनू नगर कुलशेखर तावन ह्या सर्व इराद्या बसोतू आनी आमच्या इराद्या बसोतू आमी मागया आनी मिसाच्या बलिदानाक आमी आयती जावया. प्रवेश गीत आमी गावया आमच्या दैवीक गायना बुकान गीत नंबर A8 पान संख्या 22. गावया नवे ये गीत आमी नावळया आमी आमच्या सोम्या वंदून ताका भक्तेन आमी हरसिया आमी आमच्या राया कत्या सोम्याची निजाकी विटी महिमा ताची करतामका विजमी पृथ्वी दिन वस्ता ताची वडबिखा रसना वाकंता ताची बळवंकाय गावया नवे ये गीत आमी नावळया आमी आमच्या सोम्या वंदून ताका भक्तेन आमी हरसिया आमी आमच्या राया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या समय जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. जिवंत जेजू थंय म्हज्या मोगाच्या भावन आनी भयणीनो ह्या क्रिस्तांव जिवनपणांत आज आमी प्रत्येक तरान जेजूच्या जिवनपणांत वांटेली जावन हो हप्तो आमी करसून आसतना लक्षिल्यान जेजूचें जिवनपणाचो अनुभव आमी सगळ्यांनी जोडला. जायते पथकां धांवन जेजून आमकां पयस करून ह्या सजिवनपणांत आमकां सर्वांक ताणें भागीदार केला आनी ह्या वेळा प्रत्येक तरान आमच्या काळजांत धांवन जर तर ह्या जिवनपणांत आमी वांटेली जायनातल्यार आनी की आमी आमच्या पथकांत पडून आसांव जाल्यार देवा धांवन ह्या वेळार आमी बोगसणी जोडून घेवया. सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेता देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उसारून वायटा धरून आनी बरें सांडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध. ह्या बसत बागेन सुदान सांगता मरे सगळ्या दुता आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन.
सोमिया काकृतकर सोमिया काकृतकर क्रिस्ता काकृतकर क्रिस्ता काकृतकर सोमिया काकृतकर सोमिया काकृतकर महिमा देवा पुसगी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस पोरा देवा सर्गीच्या राया सर्पद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वाकंता सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शिळये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकृत कर तू बापाच्या उजव्याक बसता आमचे मागणे मानून घे की त्या पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन. प्रार्थुया सर्गींच्या भोवमोगाळ बापा ह्या पास्क परबेंत आमचे अस्कत कायक तुवें आमकां गटायचें वखत दिलाय आनी आत्मीक बंदपासांतली आमकां सुटोवन तुजी कुशाल बरीत स्वतंत्र भुरगीं केलाय तर आमकां तुज्या सर्गींच्या देण्यांनी अदीक बर आनी जो संतोश संवसारांत तुवें आमकां फावो केलाय तसो सर्गा संपूर्णायेन बगूंक आमकां पावय आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत जियेत आनी रासवड चलयता ससनाच्या ससना आमेन. धर्मदूतांच्या कृत्या पुस्तकांतलें वाचप. पेंतेकोस्ताच्या दिसा पेद्रून जुदयां लागीं म्हळें तुमी कुर्सार मारलेल्या त्या जेजूक देवान सोमी आनी क्रिस्त केलो म्हूण इस्रायलाचे सगळे घराणे दुबाव विणे जाणा जावं. ही उतरां आयकतच तांची काळजां शिंदले बरी जाली आनी पेद्रू लागीं आनी हेर धर्मदूता लागीं ताणें अशें विचारलें बाबानो तर आमी कितें करीत जाय. तवळ पेद्रून तांकां जाप दिली पाताक रेडा आनी चिनी बदला आनी तुमचे मदलो हर एकलो आपल्या पातकांचे बक्षांनी जोडच्याक जेजू क्रिस्ताचे नावी पवित्रस्थान घेव तवळ तुमकां पवित्र आत्म्याचे देणी मेळटले कित्याक तुमकांच म्हूण ही बसवणी केल्या तुमकां आनी तुमच्या भुरग्यांक आनी पयस आसलेल्या समेस्तांक म्हूण ती केल्या जाका सरस्पूर आमचो देव आपोवन दिता त्या हर एकल्यांक म्हूण ती केल्या. ह्या आनी हेर सबार उतरांनी पेद्रून तांकां रुजवात दिवन पळयलें आनी हे नश्ट संतती तावन तुमकांच बचाव करा म्हणून तांकां उलो केलो. उपरांत ताचे उतर म्हणून इतल्यान पवित्रस्थान दिलें. सुमार 3000 जण त्या दिसा तांच्या मेळाक दखल जाले. देवाचे उतर हे देवाचे ओडपार.
श्लोक पृथ्वी सगळे सरस्वतीचे विश्वासी जतनान भरला पृथ्वी सगळे सरस्वतीच्या विश्वासी जतनान भरल्या सरस्वतीचे उतर करे बरे सगळी ताची कर्तव्य विश्वासपणाची ज्ञानीतेचो सर्वेस्पर मोग करता ताच्या विश्वासी मोगान सरस्पर सगळं भरला श्लोक पृथ्वी सगळे सरस्वतीचे विश्वासी जतनान भरला सर्वेस्पर जाल्यार आपली भयभक्त दवरतल्यांचेर आपल्या विश्वासी मोगाचेर भवार्थाचेर जतनान नजर घालता तोच तांकां मनांत निवारता दुकाराच्या काळार तांचो जीव वाटायता श्लोक पृथ्वी सगळे सरस्वतीचे विश्वासी जतनान भरला आमी सरस्वतीची वाट पळोवन आसाव तोच आमचो आदार आनी आमचे ढाल जसो तुजे आमचो विश्वास सरस्पुरा तशी तुमचेर दवर आमची दया श्लोक पृथ्वी सगळे सरस्वतीचे विश्वासी जतनान भरला उद्गार Alleluia, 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 Alleluia. दिसो आयसोस सरस्वरण केल्लो संतोष उल्हासन तर आमी बघया Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसो सांजो प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुम्या तवळो मोरी फंडा भायर रावोन रडताली रडत तिणें बागवोन फंडा भितर तेळ पळयतना धव्यान आसलेले दोग देवदूत जेजूची कूड दवरलेले सुवातेर एकलो माथ्या लागीं आनी एकलो पांया कडेन बसून आसलेले तिणें देखले ते तिका म्हणाले बाये तूं कित्याक रडताय तिणें जाप दिली कित्याक म्हळ्यार म्हज्या सोमयाक तांणी खाण व्हेला ताका तांणी खंय दवरला म्हूण हांव नेणा इतलें म्हणून ती फाटीं घुंवताना जेजू थंय उबो आसलेलो तिका दिसलो पूण तो जेजू म्हणून तिका कळ्ळें ना बाये तूं कित्याक रडताय कोणाक सोदताय म्हणून जेजून तिका विचारलें तो माली म्हूण लेखून ती ताच्या लागीं म्हणाली सायबा तुवें व्हेलाय जाल्यार ताका खंय दवरलाय म्हूण सांग हांव ताका व्हरून वेतां तितल्या जेजून तिका म्हळें मोरये ती ताच्या थंय घुंवोन म्हणाली राबोनी सुदैवाच्या भशेन तशें म्हळ्यार मेस्त्री म्हणून अर्थ जेजू तिका सांगी लागलो म्हाका तूं धर्न रावा नाका हांव येदोळ बापा सरशीं सोडून वचूंक ना पूण तूं तुज्या बाबा सरशीं वचून म्हज्या बापा लागीं आनी तुमच्या बापा लागीं म्हज्या देवा लागीं आनी तुमच्या देवा लागीं हांव सोडत वेतां म्हणून तांकां सांग मागदलाचे मरयेन वचून आपणे सोमयाक देखलां आनी ताणें आपणाक अशें अशें सांगलां म्हणून शिसांक कळयलें देवाचें उतर हें वाकणे तुका क्रिस्ता जिवंत क्रिस्तातय म्हज्या मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो तुमी कितें सोदतात हे एक सवाल आनी दुसरें जावन आसा तुमी कोणाक सोदतात ही दोन सवालां जेजून सोदुल्ल्यांक विचारलेलीं जावन आसा जेन्ना थंयसर शिस ताचें जावच्या पयलें आयिल्लें त्या वेळार जेजून विचारलें तुमी कितें सोदतात तुमी कोणाक सोदतात म्हणून न्ही पूण हांगासर मागदलान मरी थंयसर जेजूक पळोवंक सोदूंक येता आसतना जेजू म्हणालो बाये तूं कोणाक सोदताय हे दोन सवालां मदें जायतो अंतर आसा आनी आमच्या जिवितांत आमी कितें आनी कोणाक म्हणून चिंतून आसा जावं बरो थंयसर ते
तरणाटे जेजूक सोदून घेता आसतना जेजून कितें सोदतात म्हणून विचारलें, कित्याक तांकां जेजूची वळख नातली. तांणी थंयसर कोणा एकल्याक सोदूंक ते भायसर गेल्ले आनी अशें आसता हांगासर मोरी मगदलेन जेजूची वळख तिका आसली आनी ती एकच रितीन जेजूकच सोदून आसली. आनी त्या वेळार जेजू म्हणटा, बाये तूं कोणाक सोदताय? आमच्या जिवितांत थोडे फावटी आमी वस्तू सोदता, आमी दुसऱ्यांक सोदता, तशें आमी कितें सोदता म्हणून जेजू विचारता. पूण हांगासर जावन आमी एक खंत वयल्यान वचूंक आसा आनी कोणाक सोदतात म्हणून हे सवाल आज जेजू आमच्या काळजांत विचारता. ह्या दिसा प्रत्येक रितीन जिवंत जेजू थंय आमी आसा जाल्ल्यान आमी कोणाक सोदता ह्या सवालाची जाप आमचे थंय आमकां दिवंक सोखूंक आसा. कित्याक आमी जर तर कोणाक सोदतात म्हणून कळीत नातल्यार थंयसर आमच्या जिवितांत चलोवंक आसचें ना. एक काणी थंयसर सांगली आसा, एक सोंसो धांवन आसतना एका पेट्यान तो सोंसो पळयलो की आनी तो पेटो भोंकून त्या सोंस्या फाटल्यान ताका धरूंक धांवन धांवी गेलो आनी त्या पेट्याक पळयलो आनी एक पेटो त्या पेट्यान भोंकचें पळोवन त्या पेट्या फाटल्यान गेलो. आनी अशें आसता चौकास एक व्हड हिंड पेट्यान सोंस जालो आनी सगळे पेटे भोंकून वेताले. आनी एकल्यान विचारलें, तूं कोणाक भोंकून वेताय? त्या पेट्यान अकरेच्या पेट्यान सांगलें, म्हाका कळीत ना, कित्याक मुखलो पेटो भोंकून धांवन आसा आनी ताच्या फाटल्यान हांव धांवन आसा. आनी ताका विचारलें, तूं कोणाक भोंकून धांवताय? तोय तशेंच म्हणलो, म्हज्या मुखलो पेटो भोंकून धांवन आसा, थंयसर हांवूय ताच्या फाटल्यान धांवता, म्हाकाय कळीत ना हांव कोणा फाटल्यान वेता म्हणून. मुखार भोंवन न्ही बिडिनो, आमच्या जिवितांत अशेंच जाता. ज्या मनशान त्या संवसाक पळयला तो पेटो आनी सडीत उमेदीन त्या संवसा फाटल्यान धांवलो आनी त्या संवसाक ताणें धरलें आनी दुसऱ्या पेट्यांनी जे त्या पेट्यांक पळोवन दवरले ते वाटेरच पाटी आपल्या घरा गेले. जायते फावटी आमच्या जिवितांत जाता, आमी दुसऱ्यांक पळोवन जेजू फाटल्यान गेल्यार आमकां जेजू मेळना, बगर आमी जेजूक पळोवन जेजू फाटल्यान गेल्यार आमकां तो मेळटा. हांगासर शीस जावं पुरो जेजूचें ते स्थान मान पळोवन जेजू एक राय जातलो आनी असो हुद्दो तांकां मेळटलो म्हणून ते चिंतून आसले. पूण थंयसर कांयच घडोवंक ना तशें ते तांच्याच घरांनी आसले. आनी हांगासर मोरी मगदलेन नीज जावन जेजूचो मोग करतली आनी अशेंच त्या जेजूक सोदूंक म्हणून ती थंयसर आयिल्ली. त्या फोंडा लागीं येता आसतना थंयसर देवाचें दर्शन तिका जालें आनी एक उरतें मिसांव जेजून तिका दिलें. जें कितें तुवें आज ह्या मळ्यांत अनुभव केलाय तें सगळें तुवें म्हज्या भावांक वचोंक जाय आनी सांगूंक जाय की तुज्या देवा लागीं आनी म्हज्या देवा लागीं आनी तुमच्या बाप्पा लागीं आनी म्हज्या बाप्पा लागीं हांव वेतालो आनी थंयसर वेच्या म्हणसर तुमी मागणें करूंक आसा. हें एक मिसांव मरयेक मगदलेच्या मरयेक जेजून दिल्लें जावन आसा. आज आमच्या जिवितांत हेंच मिसांव जेजू दिता. जेजूक आमी अनुभव केला, त्या जेजूक आमी आमच्याच लागीं दवरचें न्ही, बगार आमी त्या जेजूक दुसऱ्यांक प्रसारूंक आसा, दुसऱ्यांक ताची साक्ष जावन जियोंक आसा. ह्या जिवनपणाच्या काळार आमी आसतना प्रत्येक तरान आमच्या काळजांत एक दिश्ट घालें. जर तर आमी जेजूक खऱ्या रितीन सोदूंक ना जाल्यार, आमी ह्या संवसारांत कितें कितें दुसरें सोदून आसा जाल्यार आमी जेजू थंय फाटी येवया आनी जेजूक खऱ्या काळजान खऱ्या भक्तेन आमी सोदया. आनी हे वस्तू जेजू आमी खऱ्या भक्तेन सोदिल्लो जेजू आमकां यशस्वी रितीन आमकां निजायकी तो एक दीस मेळटलो आनी तसो अनुभव आमच्या काळजांत तो दितालो. आनी ह्या कृपे खातीर आमी ह्या मेसेजा बलिदाना वेळार प्रत्येक तरान मागया. 503 पेज नंबर 43. भेटता ही काणीक बापा बुंड्या वायनाची, भक्तीन समर्पिता ही काणीक मोगाची. काणिका संगी भेटयता जिनी ही आमची, स्वीकार करून पावन कर भेटोणी आमची. स्वीकार कर पावन कर काणिकी आमची, मोगाचो उपकार जावं तुका भेटूंची. सर्गीच्या देण्यानी भरजिनी आमची, कुरपादी जियेवच्या जिनी मोगाची.
म्हज्या मोगाच्या भाऊन आनी म्हणिनो म्हज्यानी तुमचें बलिदान सर पदवेदा देवाबाक मानतात असलें जावं दी म्हूण मागात. की तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकडे महिमेक आमच्या नेक्या पयसेवेच्या आदावाक सर्वस्पोर मानून घेऊ. सर्वेस्पर आमच्या बापा, तुज्या कुटुंबाचें बलिदान कनवळ्यान मानून घे. तुवें आमकां फावो केलां तीन देणी आमी विबाडिना जावच्याक आनी सर्गींचें सूख आमी जोडूंक पावच्याक तूं आमकां राख आनी सांबाळ. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवें. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवे आसो. आमचीं काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय भोबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर काळी आमी तुका वाकणूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची किर्ती आनी वाखणी वर्त्या दाबाजान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. तोच तो दुलो बी निरापराधी मेंढरो संवसाराचें पाप काडटा तो. आपूण मरोन ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जिवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादान उल्हासा सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पोवीत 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवा. ओ सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय. ओ सर्गी तुका जय जय. बापा करोस तूं पवित्र, तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण मागता जावं ती आमकां आमच्या समेत जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कस मारून सोसोवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्याचे सांग दिलो आनी म्हणे, ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची. तेच बरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्याची सांग दिली आनी म्हणे, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नी कराराचें रगत. पातकांचें बोगसोने मेळच्याक तुमचे बसोत आनी सुमेस्त मनशां बसो ते वारवतलें, हे म्हज्या उडासाक करात. भावार्थ सोगट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जन्मपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडुणेची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार आमकां तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतला आमी सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक प्रितमेचेर विसरलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, पिटा पौल सल्डान आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जन्मणाचो बरो सोदरू मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगातीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमच्या सुमेस्तांची दया कर म्हूण मागता. हांव मरे देवाच्या माये संगाती बागेन धर्मतांनी सर्व काळी तुका मानवरल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर सत्साच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं
त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान सरपदवेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुरुंदराची याचना मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थना देर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवन, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यां बक्षिता तशें आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताणेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सरस्परासर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितान सवस काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सुरुंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशा नत्रेक तेरांत आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पदकांतली सुटे आनी सर आकांतांतली वाटय. त्याला जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हणली तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी रासवट चलयता हे ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुमयेची शांती सदां काल तुमचे सुवें आसूं. तुमचे सुवें आसूं. माय मागोसो गुट जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिळी संसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिळी संसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिळी संसाराचें पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सुभागी. सुमिया तुवें आमचे देवाचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. काळीज मुझे लालयता तुका मुझा मोगाळ देवा नाभिषेक तुझे बगर म्हाका मुझा खऱ्या जिवा मुझा खऱ्या जिवा. प्रार्थुया. सर्व पदवेदारा देवा आमच्या भोव मोगाळ बापा पवित्र स्थानांत एक अमोलीक देणें तुवें आमकां फावो केलें. तुजींच भुरगीं आमकां करून तुजो माया मोग आमकां साकोंक दिलोय. तर आतां आमचीं काळजां सर्गार तुजें सुख भोगूंक तयार कर. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचें नांवें. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्व तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन हांव तुमकां धाडटां. हालेलुया हालेलुया. देवाचे व्हड उपकार. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. क्रिस्त मरणान तो जीवन जाला आनी केदीस मोरा सोना. हालेलुया हालेलुया. क्रिस्त मरणान तो जीवन जाला आनी केदीस मोरा सोना. पास्काचे ते साकाळी शिळ लोटलेले त्या वेळी अंकदुस पटलो सूर्य बुदेलो जेजू पुनर्जीवन जालो संवसारार प्रकाश पाकलो. हालेलुया हालेलुया. क्रिस्त मरणान तो जीवन जाला आनी केदीस मोरा सोना. मोगाळ पुता सोवे हांव पर मोरी आशिर्वाद दिव आमकां. भगवान कृष्णाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.